हॅलो नमस्कार. आम्ही असं पणजे सिटीन म्हणजे स्मार्ट सिटीन हांगासर माझ्या फाटी पळयता हे एक EV चार्जिंग स्टेशन. सो असे भरपूर कितें येवपाचें आसा नवें नवें. जशें स्मार्ट सिटीचे EV बसीस येयले, हळू पणजे बदलपाक लागलेले आसा. सो आमी आतां जाणून घेवया हेचे जे EV मशीन्स आहा, जे स्मार्ट सिटीचे चार्जिंग स्टेशन हेचे जाणून घेवया. आमच्या कडेन आहा स्मार्ट सिटीचे केनथ. केनथ टेल मी, सांग मातशें कितें कितें आहा, केन्ना केन्ना येवपाचें आनी कशें येवपाचें आसा. सद्या खातीर आमचे 3 चार्जर लायव्ह जाल्ले आसा, EV चार्जर, आनी ते तिनूय चार्जर आमचे 2 व्हिलरा खातीर आसा. त्या एका चार्जराचेर तुमी 3 गाडयो चार्ज करूं शकता एका टायमाचेर, 2 व्हिलर. अशेंच प्रत्येक ठिकाणी अशे 40 लोकेशनां येतली, मेजरली दोन्ही 2 व्हिलर आनी 4 व्हिलर. जर 4 व्हिलर जावन आसा आमचो 60 kW लोडाचो, तो फास्ट चार्जर जावन आसा. तो CCS2 पोर्ट सपोर्ट करता, पूण सगळ्या गाडयांक आतां स्टँडर्ड जाल्लो आसा तो पोर्ट. आतां तो मेजरली फास्ट चार्जर. आतां कोणी जर आतां हेच फूल पेंजीम सिटी भितर आमचे ते 40 लोकेशन जावन आसा. केन्नाय जर आतां तुमी चार्जरा कडेन जर आमी गेले जाल्यार हांगा दोन्ही टायपचे आसा. एक तर स्कॅनिंग आसा आनी एक RFID बी आसा. चडशे मेजरली आमी स्कॅनिंगाचेर दवरतले. जिओ BP पल्स ॲप म्हणून एक ऑनलायन प्लॅटफॉर्म आसा. तेजे वरवीं तुमी फक्त स्कॅन करपाचो. स्कॅन केले की उपरांत तुजो थंय डेटा येतलो, गाडयेचो नंबर बीन घालपाचो आनी चार्जर कन्फिगर लावपाचो. तो कन्फिगर आपूण आप जातलो. हेजे आमी बरें सांगितलें गेलें जाल्यार एनवायरमेंटल फ्रेंडली चार्जर गरजेचे आसा. कित्याक गाडयो येयल्यो, खूब गाडयो येयल्यो, EV गाडयो येयल्यो, पूण आजून लोक फाटीं फुडें जाता चार्जर नाशिल्ल्या कारणान. त्याच्यात आमी एक स्टेप घेतला असो की प्रत्येक पणजे भितर तरी चार्जर आमी लायतले 40 ठिकाणी कडेन, की लोकांक प्रोत्साहन मेळटलें की फाटीं फुडें जायनासतना एक बरो एनवायरमेंटला खातीर स्टेप घेवपा खातीर. जशें आमी आतां जिओ वांगडा काम करतात. 40 लोकेशनां जाल्ली आसा. 3 लोकेशनां ऑलरेडी लायव्ह जाल्ली आसा, तेंचे मॅपाचेर येता. अशेंच आमी आमचे स्मार्ट सिटी ॲपाचेरूय बीन ते जातले. ओके. 3 खंयच्या लोकेशनान तुमकां दिसता, खंयच्या लोकेशनान येयलेले आसा आतां सद्या लायव्ह जाल्ले आसा? ओके. एक आसा सांतिनेज हेजे कडेन, जंक्शना कडेन. एक काकुलू मॉलाच्या सारको ऑपोजीट, आनी एक मधुबन सर्कला कडेन जावन आसा. तिनूय चार्जर. ओके. आमी पळयला जाल्यार हांगासर 2 भाशेंचे आसा. एक म्हणजे फास्ट चार्जिंग आनी एक स्लो चार्जिंग. सो हितून पळयलें जाल्यार फास्ट चार्जिंग खंयसर आसा आनी कोणाक वापरूं शकता आमी? फास्ट चार्जिंग हे मेजरली गाड्यां खातीर आसा. 4 व्हिलर्स, 4 व्हिलर, 6 व्हिलर्स. 4 व्हिलर. हय. तांकां स्टँडर्डायज जाल्लो आसा. CCS पोर्ट स्टँडर्ड जाल्लो आसा गाड्यां खातीर. ताका लागून तेमी सपोर्ट करता फास्ट चार्जिंग. हे आमचे लोकेशन सद्या खातीर हो एक जालो, एक फास्ट चार्जिंग. आनी एक 5 दिसांनी आमचो लायव्ह जातलो पब्लिका खातीर. सद्या कमिशन स्टेजार आसा तो. मिरामार आमचो येवपाचें आसा स्मार्ट पार्किंगा भितर. तो 120 वॉटाचो जावन आसा, सगळ्यांत फास्ट चार्जर. मागीर हांगा मांडवी हॉटेला कडेन ऑपोजीट मांडवी हॉटेल नियर पासपोर्ट बाल भवन जालो हांगा. मागीर विशाल मेगा मार्टा कडेन. अशे बरेच ठिकाणी आमचे 4 व्हिलर येवपाचे आसा. आदी थोडे लोकेशन अजुनी फायनलायज जावं ना, त्या कारणान सांगूं शकना. पूण मोठी वेगळे वेगळे 40 वेगळे जाग्यांचेर आमचे 2 व्हिलर आनी 4 व्हिलर चार्जर येतले. ओके. सो हांगा पळयलें जाल्यार आमी स्मार्ट सिटी जिओ आनी BP हेंच्या वांगडाय कॉर्डिनेशनाच्या वांगडा आसा काय कितें? हय. कोलॅबरेशन आसा स्मार्ट सिटी आनी जिओ BP पल्स. ओके. आनी हे जर चार्जिंग करूंक जाय, कोणाक चार्जिंग करूंक जाय जाल्यार कशें तेणी हांगा येवन लावचें, ॲप डावनलोड करचें, कितें करचें? iOS आनी एंड्रॉयडा खातीर तो ॲप आसा जिओ पल्स BP म्हणून. त्या ॲपाचेर डिरेक्टली तुमचो लोकेशन चार्जर खंय लागीं आसा तो तुमकां कळयतलो. त्या प्रमाणे तो तुमकां लोकेट करतलो चार्जर खंय आसा, आनी डिरेक्शनूय बी मेळटलें चार्जर खंय आसा तो. हांगा येवन फक्त तुमी स्कॅन करपाचो. वॉलेटान जितले टॉपअप करपाक जाय ती फी पे करपाची, आनी अवेलेबल आसतलो चार्जर चार्ज करपा खातीर. ओके. कितें युनिट्स बी कशें मेजर जातले तेजेर? हय, ताका ऑलरेडी कंप्युटरायज सगळें सिस्टम आसा तो. युनिट्स ऑलरेडी मेजर आसतलो. प्रत्येक युनिटा प्रमाणे चार्ज कट जातले.
आणि तो चार्जर गाडी जर फूल चार्ज जाली जाल्यार पासून तुमकां नोटिफिकेशन येतलो की गाडी आमची चार्ज जाली आसा, कितले पर्संटेज चार्ज जाली आसा. ओके फुल्ली ॲप बेज असतले. फुल्ली ॲप बेज आसतले. ओके ओके चलो थँक्यू व्हेरी मच. आणि एक विचारपाचें आशिल्लें, हय. केन्ना पासून कमिशनल जातले हे सगळे? जे आता 8 लोकेशन जे आसा पणजे भितर ते आमी 15 तारीख फेब्रुवारी म्हणल्यार फूल कमिशनिंग करतले. 20 तारीख म्हणल्यार तो सगळो लायव्ह टू पब्लीक जातलो. हय. कॉस्ट कशें आसता पे करपाक कॉस्ट म्हणल्यार 2 व्हिलरांची जी कॉस्ट आसा ती आतां सद्या 20 रुपया कितें तरी आसा, ती आमी कमी करपाक प्रपोज केल्लो आसा. आजुनी फिक्स जावना चार्ज कितलो जातलो तो. आमचे ऑल ओवर इंडिया जो कॉस्ट आमी लागता तोच सद्या गोंयान एप्लिकेबल आसा. पूण गोंयान आमी सगळ्यांत कमी रेट करपाचो प्रपोज केल्ले आसा. आजून तेजेर काम चालू आसा. 40 मशिनां इन्स्टॉल करपाक कितलो खर्च आसा? तो खर्च सगळो सद्या हांव तुमकां डिस्क्लोज करूं शकना. तो खर्च तेंचे मेंटेनन्स हां, तेंचे मेंटेनन्स जिओ बीपीच करतले, तोच करतलो. जर एक चार्जर बंद पडलो जाल्यार त्याच दिसाक तांकां नोटिफिकेशन पावता की चार्जर डावन आसा म्हणून, आनी ते येवन मागीर तो मेंटेनन्स करून वयतले. ओके. हे आता जे आहा पळय हांगा लायलेले आसा तांकां एनवायरमेंटल म्हणजे पावस बिवस येयलो जाल्यार हे पिड्यार जावं शकता? ना ना ना, ही तांकां एक वयर आसा ती कॅनोपी हय. आनी सकयल्यान फूल चार्जर. ते IP कवर्ड आसा, तांकां इनकरेज प्रोटेक्शन आसा, तांकां रेटींग आसा. ओके. डस्ट प्रूफ. हे आमी पळय जाल्यार गन्स हे हय. ओपन आसा. हय हय. हे गन्स आहा ते हय. ओपन आहा. हय. ते अशें केन्ना पिड्यार जावपाक? ना ना, पिटेड जाल्यार पसून तांकां हें आसतली, ऑपरेशन मेंटेन आसतलो. तो फूल युनीट आसा तो रिप्लेस करूंक शकता. तर सद्या अजून कमिशन करूं ना म्हणून तांकां कवर्स ना, नाल्यार ते हांगा लायिल्ले आसतले. ओके. हय. 15 फेब्रुवारी पर्यंत पळयतले आमी सगळे चालू जातले अशें आमकां स्मार्ट सिटीच्या इंजिनियरान सांगलां. बट पळोवया आनी कितले फुडें वयतले ते. सो अशेच अपडेटा खातीर तुमी पळयत रावात इन गोवा.